अशें की मेन वस्तू आसलो मेन सुद्दां कितें आसलेलें म्हजें सगळें जळोन गेल्लेलें आसा जावं गळ्यांचें जावं बारीक बारीक म्हज्या भुरग्यांच्या खानांचें आनीक कितें कितें आसलेलें मेन गोश्टी आसलेल्यो ज्यो घराच्यो त्यो चडश्यो जळयल्या आहा। मुळगांव हरिजन वाडे वयल्या एका घराक अचकीत उजो लागलो। ह्या उज्यांत घरातल्या सामनांचो लासून गोबर जालो। घराचेय 5 लाखां वयर लुकसाण जाला। गर्दनी आचलान सांगला। पळयात पुराय बातमी। मुळगांव हरिजन वाड्यार सांजवेळार आचल कुणेकाराच्या घराक उजो लागिल्ल्यान तिचेर संकश्टाचो दोंगर कोसळ्ळा। आचलाचो घोव हालींच भायर पडला। कश्ट करून ती आपले आनी 2 भुरग्यांचे पोट भरता, पूण आतां हे घडणुके उपरांत तिचेर आकांत आयला। पावस तेंकला। सरकारान आदार करचो अशें तिणें मागला। काल हांव सांजचे घरा कडेन आसलेलें, सांजचे 5 सुमार म्हापसा गेल्लें मार्केटान। तेन्ना म्हाका कोणी तरी हांगा फोन केलो की तुज्या घराक उजो लागला म्हणून, आग लागल्या म्हणून। हांव येता म्हणसर म्हाका टायम लागलो। यो जाल्यार सगळें म्हाजें जळयलें आसा। घरांतले वस्तू जावं आलमार इतले तर सगळेच गेले की अशें की मेन वस्तू आसलो मेन सुद्दां कितें आसलेलें म्हजें सगळें जळोन गेल्लेलें आसा जावं गळ्यांचें जावं बारीक बारीक म्हज्या भुरग्यांच्या खानांचें आनीक कितें कितें आसलेलें मेन गोश्टी आसलेल्यो ज्यो घराच्यो त्यो चडश्यो जळयल्या आहा। आनी आलमार इतले सगळे गेले, आलमार जळयल्या, सोफा खुर्ची टिपय हे सगळे बारीक बारीक गेले। उणें एक 5 लाखाच्या वयर तरी जळयलेत आहा आनी सामकें चडूच सामकें हें गेलां जळोन। उजो कसो लागलो कळटा? हे म्हाका कांयच खबर ना कसो तो, म्हणजे कितें तरी लायटीचें शॉर्ट जाला आसता। खबर कळ्ळी की जी आचल आनंद कुणेकर यांचे घर शॉर्ट सर्किट जावन ते जळ्ळें। ताबडतोब आमचे हांगेले स्थानिक लोक जे जमलेले हांगा तेंच्यांनी ताबडतोब फायर ब्रिगेडीक फोन केलो। रोखडेंच आमकां कळना फुडें आमी सगळे आमचे स्थानिक पंच मधू हळर्णकर, आमचे सरपंच मानसी कवठणकर, डेप्युटी सरपंच आमचे गजानन मांद्रेकार, बाकीचे हांगेले जे सगळे आमचे रहिवासी हे रोखडे सगळे धांवून येयले आनी तेंच्यांनी सगळे फायर ब्रिगेडाक तांकां मदत केली आनी चडान चड म्हणजे तिचें घर ते चडान चड ते जळयलें आहा। थोडे तेंचे भांगर जे तिच्या आंगा वयले आसले ते जळोन गेले। वॉशिंग मशीन अशें सादारणशें तिका 5.5 लाखां वयर म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे 5.5 लाखां वयर ती लुकसाण जाल्ली आनी अशी लुकसाण जाल्ली आहा की जेणे करून तिका ती अनाथ जाल्ली आहा आनी घर सुद्दां तिका आतां रावपाक ना अशें जाल्ली आहा परिस्थिती। आनी सांगपाक वायट दिसता की तिका सांगपाचें म्हणल्यार तिच्या पतीचें आतांच निधन जालें 1 वर्स पयलीं। ल्हान जी 2 तिची भुरगीं आहा हें पळोवपाक खूब वायट दिसता। हांव सरकाराक सांगूंक सोदता की आमचे माननीय मुख्यमंत्री खंय तरी आमकां मदत करतले। आमचे माननीय आमदार आहा ते सद्या पयस आहा, तेंच्यांनी आतांच म्हाका फोन केलो आनी सांगला की जे आमचे कडसून कितें मदत आहा ती सगळी मेळटली। म्हाजे कडसून जी जिल्हा पंचायत सदस्य आनी आमची जी पंचायत सगळी फूल बॉडी आहा तेंचे कडसून जी कितें मदत तिका आहा न्हू ती आमी तिका मदत करतले आनी तिका जाता तितकें सरकारा कडसून सहकार्य आनी आमचे कडसून सगळ्यां कडसून तिका सहकार्य मेळटलें। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी भक्तीपय वाळगी।